बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. कीर्तन 89 वर्स 11, साम 89 वर्स 11. आकाश तुजें, पृथ्वी तुजी, संवसार आनी तातूंत आसा तें सगळें तुवें घडलां. वय मगचनो आमचो देव आमचो रचणार सगळें ताचेंच जावन आसा. ताची रचना आमी आमी देवा मुखार येवया. सर्वपदवीदार देव तो आनी ताका नमन करया, आराधन करया, वंदिया आनी आमी गावया हें भजन. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया, सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया, सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सोम्या मुखार कलतेपणी, सोम्या मुखार कलतेपणी, आठवण उपकार भक्तीपणी, आठवण उपकार भक्तीपणी, सोम्याक तुमच्याच वंदिया, सोम्याक तुमच्याच वंदिया. वंदिया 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 सोम्याक वंदिया. सराष्ट्रानो सराष्ट्रानो जनंगानो देवाक वंदिया. वै निरंतरी देवाक वंदिया, आराधन करया, ताका मान करया. तो आमचो रचणार, पोसणार, सांबाळणार देव, तो आमचो सवय सोडवणदार, तो आमचो मजतदार देव. आमी ताची रचना, ताणें आमकां रचलां, सगळें ताणें रचलां. तरी एक रचना ताका खाल जातात. आज आमी ताची भुरगीं, ताची परजा, ताचे मुखार येवया, ताका वंदन करया, आराधन करया, मान करया आनी ताची दया, ताची कृपा आमी मागया, ती आमी जोडया. आयल्या धनया कर दया, आयल्या धनया कर दया, दाखय सोम्या तुझी माया, दाखय सोम्या तुझी माया. वंदिया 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 सोम्याक वंदिया. सराष्ट्रानो सराष्ट्रानो जनंगानो देवाक वंदिया. वंदिया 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 सोम्याक वंदिया. सराष्ट्रानो सराष्ट्रानो जनंगानो देवाक वंदिया. सोम्याक आराधन करया आमी. हालेलुया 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 हालेलुया. सोम्याक वंदिया, ताजे समोर आमी येवया. तो देवांचो देव, रायांचो राय, ताका आराधन, स्तुती, मान फावो. We worship you, we adore you, Lord. Sir राष्ट्रांच्या नांवान, सर आमच्या कुटुंबांच्या नांवान, आमचे संतत सर जनांगांच्या नांवान तुका आमी आराधन करता. सर्गीं दळभरां सवय मेळोन, मरी माय सांत बाप सवय सांत भक्तां सवय मेळोन संगता मेळ्ळेली आमी सुमया तुका वंदन करता, तुका नामान करता, आराधन करता. We worship you, we adore you, Lord. Bless your name. Hallelujah, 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 hallelujah. Vandiya, Vandiya, Sumiya, Vandiya. Surashtrano, Surashtrano, Jalangano, Devak Vandiya. वय आमी देवाक आराधन करता, वंदन करता हर एका सकाळीं. आनी आज प्रत्येक पवडी आमी सांगाता मेळोवन ना केवल आमच्या नांवान बगार आमच्या कुटुंबाच्या नांवान, आमच्या हर एका संततीच्या नांवान, हर एक जनांगाच्या नांवान, हर एक राष्ट्रांच्या नांवान सर्गी दळभरां सुवे मेळोवन मोरी माय सांजुजे बाप आनी ते सांत भक्त कोण सर्गार आसात देवाक निरंतरी वंदन करतात, देवाक निरंतरी आराधन करतात. आज आमी सुमेस्तां सुवे मेळोवन देवाक आराधन करतना मोगाळ बाबा आनी म्हणी देव आमकां कृपेन भरता. देवाचें विश्वासीपण आमकां तो परगट करता. किर्तन 89, Psalm 89. दाविदा कडेन देवान केल्लो करार, देव कशें दाविदा कडेन तो केल्लो करार तो सांबाळटा गी म्हणून ह्या किर्तनान व्हडलें किर्तन हें आमकां वाचूंक मेळटा. ओ थोड्यो वळी आमी कडया आज देवाक आमी अर्गां दिवया. आमचें थंय विश्वासी देव जाता. आमी ताचे समोर येवन ताका आराधन स्तुती करता आसतना ताचें विश्वासीपण तो आमकां परगट करता. ना केवल आमच्या पुर्वजां थंय, ना केवल दाविदा थंय, बगार तुजे थंय आनी म्हजे थंय. थोड्यो वळी आमी कडया. किर्तन 89, 1 to 4, 28 to 34. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा. Psalm 89, 1 to 4. सर्वेस्पराचे उपकार, सर्वेस्पराचे उपकार हांव सासनाक गायतलो, सासनाक गायतलो. संततीचे संततीक तुजें विश्वासीपण विश्वासीपण हांव परगडतलो, परगडतलो. हांव उसारता उसारता तुजो मोग सासनाक तगता, मोग सासनाक तगता. सर्गार तुजें विश्वासीपण तुजें विश्वासीपण थीर करून दवरलाय, करून दवरलाय. तुवें म्हळाय तुवें म्हळाय हांवें वेंचून काडलेल्या कडेन हांवें एक करार केला, दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजो वंश हांवें सासनाक थीर केला, सगळ्या संतती पर्यंत तुजें सिंहासन स्थापीत केला. ताचे थंय म्हजो विश्वासी मोग सासनाक सांबाळटलो, ताचे कडेन म्हजो करार सदांकाळ थीर उरतलो. ताचो वंश हांवें सासनाक स्थापीत केला, आकाश आसा पर्यंत ताचें सिंहासन थीर उरतलें. एकडे बरं आमचे दोळे आमी दंपया. दाविदा कडेन देवान केल्लो करार सांबाळ्ळो. आज तुजे कडेन म्हजे कडेन देवान कितें आमकां कळीत केलां, देवाचें योजन कितें जावन आसा, देव तें सांबाळटा. देव विश्वासी, आमचें तें विश्वासी जाला, देखून ताचें विश्वासीपण आमी गाजय जाय, ताका आमी स्तुती करी जाय. हें मात्र देवाक मानवता. आमी स्तुती करतासना ताचीं भुरगीं जावन ताका वळखतना, ताचें विश्वासपण गाजयतना देव ताचें विश्वासपण आमचें थंय तो कळीत करता, परगट करता. तर आमी हें गीत गावया, पुरबायेचें स्तुती करया. गायता काळीज म्हजें आमच्या नव्या बुकांत I-24 page 188. I-24 गायता काळीज म्हजें सर्वेस्परा होगळीक तुजी नांव तुजें वाखणता गावून गितां महिमेची, कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी. सगळीं आमी सांगता गावया. ताळयो बिडोवन संतोसान समया थंय संतोस पावया तशें मोगा आनी विश्वासपणा थंय. गायता काळीज म्हजें सर्वेस्पोरा होगळीक तुजी हांव तुजें वाकंता गावन गितां महिमेची कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो खरो आनी मैपासी गायता काळीज म्हजें सर्वेस्पोरा होगळीक तुजी नांव तुजें हांव तुजें वाकंता गावन गितां महिमेची कित्याक तूं बरो कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी आनी विश्वासी मोग तुजो खरो आनी मैपासी गायता काळीज म्हजें संतोष पावया देवा थंय ताच्या मोगा थंय ताच्या विश्वासीपणा थंय जशें मोरी माय सदांच देवाची स्तुती करची तिचो आत्मो देवाची स्तुती करी लागलो तेचें सर्वस्व आज आमी त्याच देवाची स्तुती करया ताका नांव वाडया ताका वाखरया ताचे तें संतोष पावया. म्हज्या तोंडांतलें हर प्रार्थन तुवें आयकलें म्हाका सांबाळ धरलें उलो तुका मारतना तुवें म्हाका कान दिलें काळीज धैर्यान भरलें सगळ्या ह्या काळजान म्हज्या तुका हांव दीन वाचता तुज्या दुता हुजीर कीर्तन तुजें गायता सर्वेस्पोरा सर्वेस्पोरा गायता काळीज म्हजें सर्वेस्पोरा होगळीक तुजी हांव तुजें वाकंता गावन गितां महिमेची कित्याक तूं बरो कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो खरो आनी मैपासी गायता काळीज म्हजें देवा थंय निरंतरी संतोष पावया आमचें काळीज मन आमचें सगळें आमचें सर्वस्व संतोष देवाचें उतर आमकां म्हणटा सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद तुजें काळीज जत्रेकता तें सर्वेस्पर तुका दितलो. आज तुमी आमी सांगाता मेळ्ळें आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या संतते खातीर सगळ्या राष्ट्रां खातीर संवसारा खातीर सर्गी दळभरां सुमी मेळोवन आज देवाक नावाडया तीन वासया ताचे विश्वास कोण आमी गाजोवया. We thank you, Lord. We praise you. तुज्या तोंडांतलीं तीं उतरां आयकतना राजा दिन वाचतले सर्वेस्पोराची महिमा कितली वर्ती म्हूण ते वाकांतले तूं बरो विश्वासी म्हूण सगळ्यांक परगडतेले सर्वां प्रस्वरतें तुजें नांव संभ्रमन गायतले सर्वेस्पोरा सर्वेस्पोरा गायता काळीज म्हजें सर्वेस्पोरा होगळीक तुजी नांव तुजें वाखणता गावन गितां महिमेची कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो खरो आनी मैपासी गायता काळीज म्हजें. आमचे दोनी हात उबारुया देवाक निरंतर अर्घां दिवया ताच्या मोगाक. हालेलुया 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 हालेलुया. आमची मागणी ताणें आयकल्ल्या खातीर, ताच्या उतरांनी आमकां ताणें निर्दोश केल्ल्या खातीर, आमकां गठाय धैर्य दिल्ल्या खातीर, बळ दिल्ले खातीर आमचे थंय विश्वास तो जाला. तशें नांव ताणें आमकां कळीत केलां, परगट केलां. तशें नांवाक तशें मनाक आज सर्गां दिवया. Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Lord. We praise you, we worship you, we adore you, we love you. We glorify your excellence. तुझे नाव सदैव साम तू देवा सदैव आमचो राय आमचो समय सडवोन आमचो वयस तुका आमी अर्घां दिता, नांव हाडटा, तुजे थंय संतोष पावता. Hallelujah, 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 hallelujah. मातेवस वंजेलावस वरीस 30:3 वळ. आयच्या वंजेलांत निमाणें वाक्य आमकां आयकूंक मेळटा मॅथ्यू 6:33. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज्य आनी ताची खुशी आनी ह्यो सोर वस्तूय तो तुमकां दितलो. Seek first the kingdom of God and his will and the rest will be added unto you. वय मगाळ बाबा आनी भयणी, देवा थंय आमी संतोष पावचें, देवाचें राज्य आमी सोदचें, देवाची खुशी आमी करची. हें आमकां दिसपडतें आमच्या जिवितांत पयलें आमी करी जाय. जर आमी देवाक सोदता, देवाचें राज्य सोदता, देवाची खुशी आमी हर एका संगतीन सोदता, देव आमकां दादोशी करता. देव आमकां उरिल्लें सक्कड दिता. देव आमकां कितेंच उणें करिना. देखून देवाचें राज्य सोदी जाय तर देवाची खुशी आमी जाणा जायचे तर आमी मागी जाय. देवा थंय आमी निरंतर एक साळावळ आसा करीजे. देखून आमचें मागणें केवल आमी म्हणटा ATM बरी जावन वचो. ATM म्हळ्यार घालें ताचें full form any time money म्हणून. पूण ATM थंय आमचो संबंद कितें? ATM थंय आमचो संबंद केवल आमी तें कार्ड घालचें, कार्ड घालतना मागीर आमचें पिन आनी घालून आमी पयशे काडचे. पूण कार्ड घालतना मात्र संबंद, मागीर दुसरे पटी आनी एक पटी वता आमचेर संबंद ना. थोडे पटी आमचो संबंद देवा थंय तसो जाता. गरजेन मात्र देवाचो उडास काडचो, गरजे आकांतान मात्र आमी देवा कडेन वचचें. हेरा वेळार आमी बिजी मगाळ बाबा आनी भयणी. पूण हर एका दिसा आमी सकाळीं इल्लोसो वेळ, सकाळीं मात्र न्ही, थोड्यांक सकाळीं जायना, जबरो सकाळीं वा दनपरां वा दिसा मदें वा सांजेर न्हिदोवंक वचच्या पयलें एक इल्लो वेळ आमी देवाक दिलो जाल्यार वय तो देव आमचो रचणार, पसणार, सांबाळणार, तोच आमचो सोमी सोडवणदार, तोच आमचे थंय जियेता, पवित्र आत्म्या थंय वस्ती करता म्हणून ताका आमी वळखले तर, ताका आमी पळयलें तर, आमचो संबंद आमी बांदून हाडलो तर, तर देवाचें राज आमचे थंय स्थापन जाता. देवाची खुशी आमकां कळीत जाता आनी देव आमकां संतोशान वा ताच्या समाधानान दवरता. देवाचें राज म्हळ्यार कितें? नीत, समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोश. God, joy of the Holy Spirit. देव आमकां ताचे थंय संतोश बरीत करता. आमच्या जिवितान कश्ट आसा जावंक पुरो, आमच्या जिवितान विराराय आसा जावंक पुरो, आमकां पिडा शिडा वा कितेंय आमकां दोस्ता जावंक पुरो, पूण देवा थंय जियेतल्यांक ताचे जंय संबंद आसा केल्ल्यांक निरंतर एक साळावळ आसा केल्ल्यांक देव कांय उणें करिना. देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी आमी दोळे धांपया. आज लॉर्ड, आज तुमचे कडेन कृपा मागया. जशें मरी माय देवान विंचलेली ती आमची बरीच एक मनीस, पूण देवाच्या कृपेन भरलेली. देवान विशेश कृपा तिका दिली आनी देवा थंय ती संतोश पावली. देवाची खुशी तिणें केली, देवाच्या राजान ती जियेली आनी देवाक तिणें निरंतर अर्घ्यान दिली. आज आमी तेच कृपा आमचे खातीर आनी कोणा खातीर आमकां मागोवंक जाय, आमच्या कुटुंबा खातीर, मोगाच्या मनशां खातीर, आज कश्टां संकश्टां आशिल्ल्यां खातीर, समेस्तां खातीर आमी मागया. आमी हें कंतार गायता आसतना आमचें समर्पण आमी करया. E57 page 141. म्हजे जिणेन तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय सुमया. तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सुमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सुमया. म्हजे जिणेन, म्हजे जिणेन तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सुमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सुमया. वय देवा थंय आमी संतोश पावया. ताचें रास आमचें थंय स्थापन जावं, ताची खुशी तो आमकां कळीत करता. ताचे थंय जियेतना एक संबंद आमी रसता. अशी कृपा आमी आमचे खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, मोगाच्या मनशां खातीर, समेस्तां खातीर आमी मागया. एक मागण्याची कृपा आमकां मेळच्या, ताची खुशी आमी सोदून काडच्या, ताची खुशी आमी जाणा जावच्याक सुमी आमकां आशिर्वादीत करूं म्हूण मागया. मागलें जावं दी वाटयेक म्हाका खुशी तुजी करूं, दैवीक शेगूण जावं दी म्हाका संपूर्ण कायंत वाडोवंक. म्हजे जिणेन, म्हजे जिणेन तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सुमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सुमया. म्हजे जिणेन, म्हजे जिणेन तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सुमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सुमया. आमकां भेटोवन या आम दिवया. जें कितें आमकां देवा तावन पयस करता तें सगळें आमी समर्पया. कसली कंत बेजाराय आमकां आज दोसता तर, कसली पिडा शिडा आमकां आसा तर, कसले कश्ट, कश्टां वयर कश्ट, संकश्ट आमकां आयल्या तर, आमी ते दीस पोर कंगाल निराश जाल्या तर सगळ्यांची जग दिवया. जेजू आमकां सुटका दिता. आमची पातकां पिडा शिडा काडिल्लो तो ताच्या गाया वरवीं आमकां ताणें बरीं केलीं, गूण केलें. ताचे ते आमकां तो सुटका सुडवोन दिता, बरीं करता, बक्षिता. सर आमची कंत बेसराय तो काडटा, विशेव दिता, समाधान दिता. आनी ताच्या राजांत आमी जियोंक आमकां फावो करता तो. ताची खुशी करूंक आमकां जाय अशी कृपा दिता. हो सगळो संवसार, विविध राष्ट्र, आमचो देश, आमचो गांव, आमचें कुटुंब, आमच्या मोगाच्या मनशांक जे कोण आज कश्टा संकश्टान देवातान पयस गेल्ले आसा भेटोवया. काजारी चोड्यांक भेटोवया, वेगळ्या सराच्या वाटेर आशिल्ल्यांक भेटोवया, भुरग्यांक युवसनांक भेटोवया, अस्कत कंगाल निरासल्ल्यांक भेटोवया. सुमी हरी एकल्यांक कृपा दी म्हूण आमी मागया. ताची जाणवाय, ताची समजणी आमकां मेळच्या, ताचो मोग, ताचे विश्वास पण हरी एकल्यान सागच्या आमी मागया. Let's pray. दैवीक जाणवाय म्हज्या आत्म्यान वाडून सोडून येवं दी, मुक्तो तुजो सोम्या म्हाका तुजे थंय ओडून दी. म्हजे जिणेन, म्हजे जिणेन तुजी कोशी करूं शिकय म्हाका सोम्या. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोम्या. आमचे दोनी हात उबार आनी गवया सांगता. म्हजे जिणेन तुजी कोशी करूंक शिकय म्हाका, शिकय म्हाका सोम्या. म्हजे तावन, म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोम्या. दोनी हात उबार स्तुती कर मागे. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वय सोम्या तुजी कृपा आमकां दियास. कोलोमाच्या आमकां आशिर्वादीत कर. आमची कुटुंबां, आमची एक मागणी तेच समा शकना खातीर आमी मागता. हांव सोम्या आमकां तुजी खुशी करूंक तूं आमकां शिकय. तुजें राज आमी सोदूंक, तुजें थंय संतोश पावोवंक, तुजी कृपा आमी जोडूंक आमी एक बेसांव जावंक सोम्या. आमच्या ह्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत आमी खंय वता थंय Lord bless us, heal us, deliver us, sanctify us. तुज्या नांवान आमकां आशिर्वाद तूं कर. तुज्या रक्तान आमकां धुवन नितळ कर. तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां तूं भर. The name of Jesus I bind all the spirits of evil, of sickness, of all that is keeping us bound, Lord. I break and bind them, send them bound to your feet. तुज्या कुर्साक बंदी जाल्ले सांग. तूं तांचे थंय जाय तशें तूं चलय. आमकां सुटका दी सोम्या. आमकां आशिर्वादीत कर. आमकां तुज्या कृपेन भर, मोगान भर. चड आनी चड आमी तुका वळखूंक, जाणा जावंक, तुजें विश्वासपण गाजोवंक, तुका महिमा दिवंक, तुका साक्ष दिवंक आमकां फावो कर सोम्या. We pray this prayer in your mighty name, Jesus. Amen. मागीर आमी विविध सवां खातीर आस जल्मा दिवस आचरण करची. Christine Monteiro Kaikamba, second birthday Zack Mangalore. अर्गां दिवंक आमकां विचारलां. बरें वरस पावो केल्ल्या खातीर सुजान न्यूझीलँड, मरियमायच्यान जेजूच्या मानाक जेसिंता लुवीस मुंबय, जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानाक नॅन्सी रोड्रिगस वालेन्सिया, अर्गां रिवन जॉयल आनी ग्लॅडलिन ग्लोरिया कुवेट. प्रत्येक त्या सवां खातीर आमी मागता. To get good job in Amazon company by Princita Carvalho Kundapur. Princita खातीर आनी एक प्रत्येक त्या सावन दिता झिटा कार्वालो कुंदापूर. त्या वतीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता. Felician Richard D'Souza Montreal Canada, Joseph Rego Bajpe, Baptist Mendonca आनी कुटुंब 4th death anniversary, Valerian D'Souza Orlem Malad, Maurice and Lily Sequeira Udupi, Alice D'Souza, Carmen Pinto Valencia 5th death anniversary, Natalia D'Souza Kaprigudda Mangalore, Lucy D'Souza Dubai, Alice D'Souza Mumbai, Juliet Monteiro Kuwait, Abraham Peter, Wilson Allen Fernandes, Renny D'Souza, Leslie D'Souza, Jacinta D'Souza Kuwait, तशेंच मार्सेल आनी हिल्डा डिसोजा, डेनीस आनी जुलियाना फेरावो कुवेट. ह्या तेसांव स्वयं आमची तेसांव भेटोवन सर आमच्यो रतिऱ्यो आमचे रियेक तेसांव हांगासर आयिल्लें भेटोवन सुम्याचें बेसांव आमी जोन घेवया. मगच न्हू दैवीक लोरतीर मंदिरा तर्फेन आमी युवजनांचें संमेलन आसा केलां. यूथ कन्व्हेन्शन जुनांत आसतलें. जुनाच्या निमान दिसांनी जून 28, 29 आनी 30, शुक्रार, शनवार आनी आयतार. आनी हें यूथ कन्व्हेन्शन चलोवन व्हरूंक हांगासर युवजनां येतलीं. दैवीक लोरतीर मंदिराच्या ह्या सकाळ सवें जायते युवजन हें यूथ कन्व्हेन्शन. आनी हातूंत विशेशता कितें म्हळ्यार ही रितीर मात्र न्हय, हें एक संमेलन जाल्ले निमतीं युवजनांक संबंद जाल्ले जायते विशय हांगासर त्या संमेलनांत आसतले. यूथ बँड, गॉस्पल बँड, तशेंच युथांच्या आयच्या काळार तांकां जाय अशी सलाहा, सूचना आनी साबार तरांचे संगती ह्या संमेलनांत आसतल्यो. देखून तुमकां युवजनांक प्रती तरान सर्वांक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. हेरांक तिळसिया, तुमी येया. 3 दिसांचें संमेलन आमकां सुमेस्तांक प्रती तरान युवजनांक भोव प्रभायेचें, बेसांवांचें, कृपेचें जावं. गीत नंबर ये 21, 524, पेज नंबर 24. उतर तुझे आयको काशेता, सोम्या तुका घेवंक कावलालेता, वेदी सशी येवन तुज्या जेवणाक बागेता, सोम्या तुजे दया वेग पडता. नामान सोम्या, नामान तुका जेवणा तुझ्या धडकर म्हाका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजू क्रिस्त सदांय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सोनवाराचो दीस मरी मायेक आमी विशेश मान करता. मरी माय सदांच देवाच्या राजांत ताची खुशी करून जियेली. त्या परी आयच्या वाचपांनी आमकां तो सुसंदेश मेळटा. देवाचेर विश्वास दवरून ताच्या राजांत आनी ताची खुशी करून जियोवंक देव आमकां आपयता. एकडे बरो आमच्या दोळ्या आमी दंपया देवाक मेळोवंक आमी आयल्या. मरे माये बराबर आस तिच्या विनवणेन देवाची कृपा आमी मागया आमचे खातीर आनी कोणा खातीर आमकां मागोवंक जाय सुमेस्तां खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. देवू ताच्या राजांत आमकां सदांच दवरूं, ताच्या कुशीकन जियोवंक आमकां फावो करूं. आमच्या जिवितांत साबार बोडी देवा तावन आमी पयस केल्या, ताची खुशी आमी करूंक ना, ताच्या राजांत आमी जियोवंक ना. आमचीं पातकां वळखून सुम्या लागचें, एकामेका लागचें बक्षाणें आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तणांत सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोत भगिनी सदां समकुवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत, सोमिया काकूत, क्रिस्ता काकूत, क्रिस्ता काकूत, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर। प्रार्थुया। सर्वेस्परा देवा भोबगेवन ओंकार मरियेक आमी आज भक्तीन वंदिता, जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर। आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना। आमेन। इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप। जेहोयादाच्या मरणा उपरांत जुदाच्या फुडाऱ्यांनी येवन राया मुखार सरपटून ताका नमन केलें। उपरांत रायान तांचें उतर आयकलें। तांणी सर्वेस्पराचें आपल्या पुर्वजाच्या देवाचें मंदीर सांडलें आनी ते पुजा खांब्याचे आनी मुर्तीची पुजा करूंक लागले। तांच्या ह्या अपराधाक लागून सर्वेस्पराचो क्रोध जुदाचेर आनी जेरुजलेमाचेर आयलो। तरी तांकां सर्वेस्पराची पाटी हाडचे खातीर ताणें तांचे मदें प्रवाद्यांक धाडलें। तांणी तांचो अपराध दाखोवन दिलो, पूण ते तांचें उतर आयकलें नात। तेन्ना यजाक जेहोयादाच्या पुता जकारियाचेर देवाचो आत्मो आयलो। तो लोकां मुखार उबो रावलो आनी ताणें म्हळें, देव अशें सांगता, तुमी सर्वेस्पराचे आदेश कित्याक पाळिनात? ह्या वरवीं तुमकां कांयच बरेंपण जावचें ना। तुमी सर्वेस्पराक सांडला देखून तोय तुमकां सांडतलो। पूण तांणी ताचे विरोध घुटमूळ केलो आनी रायाच्या आदेशा प्रमाणे ताका सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत पात्रावन जिवशी मारलो। अशें जोआश आपणाक जकारियाच्या बापाय जेहोआदान केल्लो उपकार विसरलो आनी ताणें ताच्या पुताक जिवशी मारलो। तो मरतना ताणें म्हळें, सर्वेस्परू हें पळोवं आनी पारीकपण घेवं। एक वरस सोमतच आरामगाराचे पैजेन जोआशा विरोध झूज केलें। ते जुदांत आनी जेरुजलेमांत पावले आनी तांणी लोकांच्या फुडाऱ्यांक जिवशी मारलें आनी तांचे कडचें लुटलेलें तें सगळें दमास्काच्या रायाक धाडून दिलें। आरामगारांची फौज थोड्या सैनिकां सवें आयिल्ली, पूण सर्वेस्परान एक व्हड फौज तांच्या हातांत घाली, कित्याक इस्रायला तांणी सर्वेस्पराक आपल्या पुर्वजांच्या देवाक सांडुल्लो। अशें जोआशाक फावो ती शिक्षा मेळ्ळी। आरामगारांनी कठीण पिडेंत वळवळतेल्या ताका सोडून गेल्या उपरांत ताच्या सेवकांनी ताचे विरोध घुटमूळ केलो, कित्याक ताणें यजाक जेहोयादाच्या पुताक जिवशी मारलो। तांणी ताका ताच्याच आंतोळणार जिवशी मारलो। ताका दाविदाच्या शहरांत निकेपिलो, पूण रायांच्या समाधानींनी ताका निकेपिलो ना। देवाचें उतर, देवाचें उपकार। श्लोक। म्हजी दाळाय ताका सदांच दाखयतलो, म्हजी दाळाय ताका सदांच दाखयतलो। हांवें विसून काडलेल्या सवें हांवें करार केला, दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपोत दिला। तुजी संतत ससनाक स्थापीत करतलो, सदां सर्वलता बाळता तसलें सिंहासन तुका दितलो। श्लोक। म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो, सदांकाळ म्हजें बळेपण हांव दाखयतलो। म्हज्या सोल्ल्यान ताका विश्वासी रावतलो, ताची संतत सदांकाळ हांव सांबाळतलो। ताचें सिंहासन मळब आसासर उरतलें. श्लोक म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. ताची संतत जर म्हज्या धर्मशास्त्राची बेपर्वा करून म्हजे कायदे मस्तीत, म्हजे विधी नियमां सांडून म्हजे उपादेश मोडतीत, हांव तांच्या गुन्यांवाक तोणको घेवन शिक्षा लायतलो, तांच्या पातकाक लागून तांकां जरबान मारतलो. श्लोक म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. तरी पूण म्हजो विश्वासी मोग ताचे वयलो हांव फाटी काडचो ना, म्हज्या उतराक केदींच चुकचो ना. श्लोक म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कितलो वर्तो ग्रेस्त जेजू क्रिस्त जावन आसलो तरी तो दुर्बळ जालो, कित्याक ताचे दुर्बळग्या वरवीं तुमकां ग्रेस्त करच्याक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्परा तुजें उतर पावो ते बरें परगटचे खातीर म्हज्या वोंठ आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, कोणाकच दोग दनियांची साकरी करूंक साथ दिना, कारण एकच तो एकल्याचो द्वेश करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लब्दतलो आनी दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगुरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका. खाणा प्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसणा प्रास कूड व्हरती न्हय. पळया अंतराळाचीं सुकणीं, ती वोंपिनात, लुविनात वा तुप्यांनी पुंजयनात, तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्या की उत्तीम न्हय. तुमचे मदें कोण चिंता करून आपलें आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक शकत? आनी न्हेसणा विशांत तुमी कित्याक खंत करची? शेतांतलीं तीं कांटा पुलां कशीं वाडटात तें पळया. तीं गोळानात वा वळिनात, तरी पूण हांव तुमकां सांगता, सलमाव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एका पुला सारको न्हेसुल्लो ना. आज आसा आनी फाल्यां रान्नींत लासतात त्या शेतांतल्या तणा सयत जर देव हे परी न्हेसयता तर कितल्या वर्त्या थरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना. उण्या बावर्थाच्या न्हू. देखून कितें खावचें आनी कितें पियेवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. हें सगळें सोदचें अनभावार्थ्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गी आसलो तुमचो बाप जाणा. देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आयची खंत आजेकच पुरो. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त सदांय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, सदां तुमी पयलें देवाचें रास, ताची खुशी, उपरांत ह्यो सोर वस्तूय संगती देव तुमकां दिता. आज आमी आयकल्लें वांजलांतलें मातेवच्या वांजला अवस्वर 6 अवस्वरांतलें हें वासाप. हांव एका व्यक्तीक मेळ्ळो, ब्रदर पावलूस म्हणून. सियोन आश्रम ताणें उक्तें केलां. सुमार एक 300-400 मेंटली चॅलेंज्ड पीपल, तांची जतन तो आनी ताचें सगळें कुटुंब घेतात. फाटल्या 1-2 वर्सांनी सुमार एक हांव पतयेता चिंता 20 वर्सां जावन एक दीस ताका मेळटना तो म्हाका म्हणालो, हें मातेवच्या वाजेलांतलें वासाप ताका प्रेरण जावंक पावलें. देव जर तर सुकण्यांक, रूख झाडां फुलां फळांक तो सांबाळटा तर आमकांय सांबाळटलो. आनी तो म्हणटा ताच्या बँकान बँक बॅलन्स 0, तरी हरी एका दिसा तांकां खावंक, जेवंक, न्हेसोंक, पांगरूंक देवान उणें केल्लें ना. मगळ बाबा आनी मेनी केदळा आमी देवाचेर विश्वास दवरता, आमी पुंजायना, आमी लेखावरती आशा करिना, संवसाराची, वस्तूंची, पयशांची, दुडवाची करना, मगर देवाचे खुशी करच्यान आमी संतोष पावता. मोरये मायन तशेंच केलें. आज आमी तेच करपा आमचे खातीर ह्या बलिदानान मागया. आमेन. गीत नंबर सी 13 599, पेज नंबर 99. धन आमचें वपसितांव बापा, मन आमचें अर्पितांव तुका, धन आमचें भेटयतांव तुका, कान घे हे बापा, वायट मुंडो तुका भेटूंसो, साक्ष आमच्या कश्टा वावरासो, घे तूं मोग आमच्या काळजासो, कान घे बापा. म्हज्या बाबयनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनकरी महिमेक आमच्या पयशाच्या दावा सरीसपोर म्हणून घे. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोसान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पसत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ते हांव कुवारी मरियेक आमी आज नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या हांव कुवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान, सर्गी तुका जय जय. सर्वे सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय, ओ सर्गी तुका जय जय। बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपले कुशेन कस्मरान सोसूंक वचच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। तेचपरी जेवण जातच आनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात। भावार्थाचो गुट परगटुया। जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो। बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काळ तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा आनी जेजूची कुडरगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्पराक ह्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळी ह्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय। पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची खाकळूत कर, तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर। आमा सोमेस्तांची दया कर आमी मागता। ओंकार मरिये देवाचे माया संगती भगेवन दुता आनी सर्व खाळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी, तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं। त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना। आमेन। सुम्याची खुशी सना जावन ताच्या राजांत आमी सदांच मरये बरी जियोंक सुम्याचो आदार कृपा मागून जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया। आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पदकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका, वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार। दायकुया जिवितां सुवस्काय आमकां दी, सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुडय पिडेशडेंतली आमकां गुवून कर, सैतान दुस्मनार त्या पासांतली आमकां निवार, कंती बेजारांतली निवार आनी सर आकांत आकलासांतली आमकां वाटय। तेरास वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनान। सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ। तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सुवे आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त ताच्या राजान जियोंक ताची खुशी करूंक आमकां फावो करता. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. समया तुवें म्हजें म्हाका फावना तुज्या उतरान पुराय मेळटली. तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्घां दिता हांव धन्या जीवन मुझे भेटयता. तुका मानवोची सुफळ जिणी दिल्याक सोम्या हांव ऋणी समर्पिता खालतेपणी भेटोवन दिता सोम्या मुजी जिणी. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा बगेवन धांवकार मरियेचो उडास करून सर्गींचे जिवीत दिलेल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला ते सावकार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. पयनारा वासता एक सूर समकना मोरये माये उलो मारता कसलीच भिरांत म्हाका ना. ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपान घे सोवे अंकुर मोरे आशीर्वादी आमकां. भगवंत कुसाचे कृपेन निरमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.